Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts, just you and me. Now it's just you and me. संदर्भ
आशीर्वादांचे वसत माझ्या तुमकां चड दिता आशीर्वाद देखून तुमची मागता आमच्या वाटा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सगळं जाता Mamre Kumri, some to give Senator, Scam from Sadi, the new body which in his own. Already was Maktan, Panchaya, Karya, other Pulpan, Punya, Amcho, Pasagin Jap, the Nampo, the Razam Kayu. This is the Tazi Musran Amen. Glorie Christa Mae, tuam ci mai segi, ulo mata mae, amin tuji burni, tuam ci mai, tuam kazai, tuje sashirta, Vijan waran suka dukan, mai tuzo adar mata, Vijan waran suka dukan, mai tuzo adar mata. Morie Christa mae, tuam ci mai sedi, ulo mata mae, amin tuji burni. Bapace, Putace, Poi, Amen. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings
healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. Fantia faracha doanne son suknani thandai ditai jini painak sangat bason zak satas koi mayak satai Fantia faracha doanne son suknani thandai ditai jini painak sangat bason zak satas koi mayak satai Vishwas turun tu ye niras kidis kari sona karzan moga konter bandu sangata ravya ekam vengu tu ye gopal mocha vengu doru grata sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada tu ye gopal mocha vengu doru grata sada lagna utar bas devonami jini poina selia sada Karzan moga konter bandu sangata ravya ekam vengu tu ye gopal mocha vengu doru grata sada lagna utar bas मगाच्या आज सण आणि गणिता जाली तुमच्या जिणयेंत भोव महत्वाचे घडये तुम्ही हांगासर आसात दोगां तुम्ही एक जाय म्हणून आसतात देव तुमकां सांगत हांगासर घालता तुमकां देव जोडटा आनी ह्या मुखांतर सेवा सवय ही मॅक तुम्ही काडटा आसतना खंडीत जावन देव तुमचे सवय आसून तुमकां राखता आनी सांबाळटा तुमचे हें मॅच यशस्वी जावचे बरी करता आज ह्या पवित्र बलिदानांत विशेष रितीन आनी तुमचे विसत मागता देव तुमकां तुमी आशिल्लें ही नाम कितें आसा तें पावतून तुमचें स्वपन जारी जावचें बरी देवाचो आदार तुमकां मेळो दी म्हणून मागून ह्या पवित्र टेंपलाक तुमकां तुमची जिणेचो निर्धार करच्याक आपोवन दिता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो
मगाळ भाव बहिणो एल्सन संदीप आणि जॉनिटा जॉयलिन तांच्या जिणयेंत तांणी येदोळ पर्यंत राखून रावले घडी हांगासर आसा. जिणयेंत सांगाती वा सांगातीन जोडी जे म्हणली तांची आशा आसतना ती आज ती जारी करूंक मुखार सरतात. येदोळ पर्यंत एक एकली आसली ती आतां दोगांय एक जातात देखून दोगांनी एक जावन जियोंक चिंतूंक निर्धार घेवंक सुलभ न्हय पूण देवा सभेन सर्व साध्य म्हूण जाणा आसून ती हे मेट काडटात. देव तांकां आशिर्वादीत करून दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. तांणी तांच्या जिणयेक कितें येवजन गेलां तें जारी जावं दी आनी अशें अप्रुबायेचें कुटुंब जिवीत तांणी सारच्याक मांडून हाडच्याक देव तुमकां संपूर्ण भलायकेंत बोळान भरून दी म्हणून आमी सुमेश हांगासर जमलेलीं तांचे पासून मागया. हें पवित्र बलिदान देवाक मानून जे रितीन भेटोवंक आमच्या पातकांचो उडास काडया. देवा लक्ष आनी आमच्या भाव भयण लक्षें बक्षणें मागया. चिंतनांनी शब्दांनी आनी कर्णांनी आदारल्या सर्व पातकांचें बक्षणें मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या सोदवाची वंशांत सांतवार मरये सगळ्या लोकांक भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे कडेन आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससणीच्या जिविताक पावों. आमेन.
देवा सर्व संचार असणारा बनशा कोळ रस्ताना दादल्या आणि बायलेमध्ये एक वरा समोन तुझी कुशी तुवें दाखयली. हो आमचो भाव आल्सन आणि ही आमची बहीण जोनिठा आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एक वरोंक हांगा आयल्यान तर एकामेकान तांकां एकठांय आनी प्रतिमगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरून त्याच प्रतिमगाक सदां साक्ष दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणालो, मनशान एकसुरे आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंतावन सर्व मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलें. जें नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर्व जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगतीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेन आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेली बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एक व्हरता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. Adestache
वांग बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या पवित्र स्नानान प्रवेश जालो ना. हें खरें पवित्र स्नानाचें प्रतिरूप मात. तो सर्गार प्रवेश जालो. आतां देवा समोर आमचे पासत हाजीर जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हर एका वर्सा पवित्र स्नानांत रिक्तेल्या श्रेश्ठ याजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रसनेतावनच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत पातक काण उडोवचे खातीर एकच फावटीन तो हाजीर जाला. जशें मनशाक एकच फावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडती जाता, तशें क्रिस्तकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय, बगार तांच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवंक रावलेल्यांक तारण दिवच्याक. देवाचें उतर हें. देवाचें उडुपकार. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आपले शिकवणेंत जेजू लोक्या जोमा लागीं म्हणालो, शास्त्रांची सत्राय घेया, पांयगोळ न्हेसून भोवंक, पेंटे सालान सक्तांचो सालाम जोडूंक, सिनागोग सभेंत मुखलीं बसकां आनी जेवणा पंक्तीर पयलो जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करन ते विधवीची घरां गेळटात, तांकां मेळटली कठीण क्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना समकोर बसोन आसता लोक धर्म पेंटेंत दूड घालतलो तें पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दूड घालतले. तितल्यार एक दुर्बळीस विधव स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपल्या शिसांक सरशीन आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, हे धर्मपेटेंत दूड घाल्ल्या भितर सक्तां प्रासड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सक्तांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरल्ल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच तातूंत घाली. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी एका कुरड्या आनी तोंट्याची काणी आयकल्या जावंक पुरो. एक कुरडो आनी थोंटो एका फेस्ताच्या गांवाक वचून भीक मागोवंक म्हणून आशेताले. तांकां केशें वचचें म्हणून कळोवंक ना. एकलो थोंटो आनी एकलो कुरडो. देखून तो थोंटो म्हणटा, तूं कुरड्याक सांगता, हांव तुज्या खांद्यार बसतां, तूं आमकां वाट धर वच आनी आमकां त्या फेस्ताच्या जाग्याक वचोंक फावयेत. तशें ते वाट समकतात आनी फेस्ताच्या जाग्याक वचून भीक मागतात आनी अशें ते मुखार सरून वतात. वय मोगाच्यानो, साबार संगतींनी आमी थोडे फावटी कुरडे तोंटे जावंक पावता. आज आमची जोडी काजारी बेसांत एक जातात. ती तांची
साबार ताणाची चड धर करून तांणी जिणी मुखारून व्हरूंक आसा. आमी हर एकलो ह्या संवसारी एकसुरो म्हणूंक न्हय आनी मनीस ही एक सामाजीक जिवी. आमच्या गरजां प्रास उंचली एक गरज आसा ती जावन आसा मोग. मोग नासल्यार आमी कोणी हांगासर आसचे नासले. आज आल्सन आनी जोनिटा लग्नाच्या बेसांत संपूर्ण तरान मोग अनुभव करूंक आनी ह्या मोगाचेर आपल्या कुटुंबाची बुन्याद घालूंक देवा मुखार ती आसात आनी देवा तावन ती आपोवणी घेतल्यात. हे कुटुंब देवाचे योजन. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयलें तर देव सांगता, हांव मनशाक फावो तसली संगतीन करून दितलो आनी ताणें संगतीन दुसऱ्या वस्तू तावनून रसूंक ना. बगार दादल्याच्या तावनून काडिल्ले बरये तावन तिका तिणें रचलें. अशें दादलो आनी स्त्री सांगाता आयलीं आनी दोगांय एकच कूड जालीं. वसा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा म्हणल्या उतरा वरवीं देवान सुरवेरस दादल्या आनी स्त्रियेन सांगाता जियेचे आनी एकामेकाचो मोग करून सहकारान आपलें उणेपण भरती करीचे म्हूण योजन घाल्लें. कुटुंब बांदून हाडची एक पवित्र रीत. ह्या रितीची बुन्याद देव. जेजून ही पवित्र रीत एक कुरपेची जर वा संस्कार जावन उबारली. आज ह्या दोगांनी दिवची भास एक सादी भास न्हय, बगार एक विश्वासी सोल्लो, शाश्वत सोल्लो. ह्या सोल्ल्याची बुन्याद एकामेकाचो मोग, एकामेकाचो मान आनी एका मोरा पर्यंत विश्वासीपणांत आसा. लग्नाचे हे शाश्वतपण दाखोवचेंच देवान अशें म्हळां. त्या पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं म्हूण मार्काच्या 10व्या अध्यायांत 9वें वाक्य सांगता. आज तुमी कच्च्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त मध्य आस. जेजू तुमचेर बेसांव घालतलो आनी सदांच तो तुमकां सांबाळटलो. आल्सन आनी जोनिटा, आज तुमी एकामेकाक दिवची भास तुमच्या नव्या जिविताची सुरवात. येदोळ पर्यंत तुमी इस्कॉल कॉलेजींत शिकप जोडलां आनी आज तुमी काजार म्हणल्या इस्कॉलाक भरती जाल्यात. आज तुमी ह्या लग्न संस्कारा मुखांत काजारी इस्कॉलांत पयले मेट काडटात. ह्या इस्कॉलांत शिकप आखेर जायना. बगार मोऱ्या पर्यंत हें शिकवण मुंदरसून व्हरतलें. तें जावन आसा एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक समजून बोगसून साक करसून व्हरूंक. आयचो हो संभ्रम आनी आचरण एका दिसान जातलो, पूण तुमी दिवची आज दिवची बसवणी आनी लग्न शाश्वत. एक कूड जावं एक दीस पावना. बगार दीस गेल्ल्या प्रमाणे एकामेका समजून सोडदोन करून स्वार्थ सांडून जियोंक जाय. बोगसाणें जावं तुमचे हातेर सोड उणें जाल्यार बोक्षिया आनी तुमी दिवची भास उगडासाक सदांच हाडा. जेजूक तुमच्या कुटुंबांत जागो दिया आनी भाग्यवंत कुटुंब तुमचें प्रेरण जावन दवरा. मोरी मायेन काना शहरांतल्या लग्नांत वायन उणें पडुल्ल्या वेळार जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून तें आसारे केलें आनी वायन पडोवंक ना. तुमच्या काजारी जिवन केन्ना मोग म्हणलो वायन उणें पडत येता तेन्ना मोरये माये लागीं विनंती करा. जेजू लागीं विनंती करूंक सांगा. तो तुमचो तो मोगाचो वायन परतून भरतलो आनी तो सदांच सांबाळटलो. तुमच्या लग्ना वरवीं दोन कुटुंबां एक जाल्यात. तुमी दोगां आसली आज एक जाल्यात. देव तुमचे सांगाता आसा ताचेर विश्वासून
मागणे तुमच्या जिविताक प्रेरण तशेंच घट्टाय जावन आसो. आख्रेक जावं अशें एक सवाल करता. अशी एक काणी आसा. एक चेडू आनी एक चेडो मोगान हात धरून काजारी सालांत चलचें भोव सोबायेचें. Is there anything more beautiful in life than a boy and a girl clasping clean hands and pure hearts in the path of marriage? Can there be anything more beautiful than a young love? अशें सांगतना ताका एक उतर जावन एकल्यान अशें सांगलें, वय ताचे प्रास चड अदीक सोबायेची घडीत आसा. तें जावन आसा एक प्रायवंत दादलो आनी एक प्रायवंत स्त्री तांच्या निमाण्या प्रायेर हाताक हात दवरून मुखार वचचें. Yes, there is a more beautiful thing. It is an old man and an old woman finishing their life's journey together on that path. Their hands are gnarled but still clasped. Their faces are wrinkled but still radiant. Their hearts are physically bowed and tired but still strong with love and devotion for one another. Yes, there is a more beautiful thing than young love, old love. Oy mogachano, आमचो आज तो ओ यंग लव म्हणटा तो आखेरी पर्यंत आमी जिवंत दवरया. तुमची जिणी देवाचेर होंदवण आसूं दी आनी जेजून दिल्लो हो मिससोस सॅक्रिफीस सदांच तुमच्या काजारी जिवितांत एकामेका पासून सॅक्रिफीस करूंक आदार आनी प्रेरण दिवन दी. आनी आमी सोमेस्त ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमच्या काजारी जिविता पासून आनी तुमचे पासून प्रत्येक रितीन आमी मागतले. हांव मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. आल्सन संदीप मेनेझस आनी जोनिटा लोपो कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मानान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव आल्सन संदीप मेनेझस तुका जोनिटा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जोनिटा तुका आल्सन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली म्हणून तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडिना जावं. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. ताचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. जोनिटा म्हज्या मोगाची ही आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी
तुका दिता बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी. आलसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मोगाळ भाव भयणो, पवित्र सभेचेर आनी आख्या संवसाराचेर आनी एकेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या आल्सन आनी जोनिटा ह्या आमच्या भावा आनी भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशींनी वचूं म्हणून सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. आमच्या पापा साहेबाक, बीस साहेबाक आनी आख्खा संवसारात शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवानपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागोवया. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. ह्या लग्ना एकठांय जालेल्या आल्सन आनी जोनिटा हांचेर काना नगरांत लग्नाचे परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाची तुटून आसलेल्या गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागोवया. तांच्या भुरग्यां उद्देशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आमी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतले तोच मोग तांकां 100 आनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागोवया. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांनी बरो म्हूण देवा लागीं मागोवया. सगळ्या क्रिस्ती कुटुंब बावडताचे मागण्यांचे आनी आपणाक कसं विसरून पेल्यांचो मोग करतली परजडीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागोवया. ह्या दोनी कुटुंबां ताबून देवा दिन जाल्ल्यांक तुज्या राजान घे सर्गी तुजे मोकामोल पळोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. सासणाच्या आनी सर पदवेदारा देवा, ही तुजीं भुरगीं आल्सन संदीप आनी जोनिटा जॉयलीन तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार सासणाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्या क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं.
म्हज्या मोगेशन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवोवपाक मानता असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्या पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवें लग्न बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भाव आनी भयी बसत जेजूच्या मीत मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव. आपल्या लग्न बेसान तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटून असले गांठीन तूं एकठांय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सफळ करून तुज्या आपणलेली भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जाणवायची मांडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैबान जल्मायल्ली भुरगीं बरवशतीन सुंदर फुलां आमच्या पृथ्वेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडट्या कुटुंबाची. जेजूचे पत्नीन मांडलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ शिंपडायतली दमदमीत शेवतीन जायो आबोली. देखून सगळ्या तुतां भक्तां संगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धरून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाजून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्च नवे आनी सासणी करार हें रगात पातकांचें बक्षां मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bavut sogut परगतुयां Sumya Jesu तुझे
जेजूच्या मरणाचो आनी जीवनपणाचो हांव भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सडवणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड रगा सेवतेला आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारण मरण पावल्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्या सुमेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरी देवाची माई सांगाती चिसोपती भगवंत जुजे भगवंत धर्म दोता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पवना सर्वोद्वेदर बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या चळंदोरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थून सांगता म्हणया. आमचो बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कारणांत पळोवंक नाका पूण वायद्यांतलें आमकां निवार. मोगाळ भाव भयणो क्रिस्त सभे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणीचेर आपले खुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्यांत तांकां कुडी रक्तच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाचें एका मनाची कर म्हूण आमच्या बापा लागीं मागया. दया करून देवा कांयच नातल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलां. सगळे सृश्टीचो आराम मांडून हाडटेस मनशा तुज्या सारक्या तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूं जायना तसली अशी ती दोगांनय बागार एकच कूड जातात आनी हें तुवें एक करून दवरलां. तें कोणाच्यानच मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायलेक फोडटात आनी अशें आरंभातान मनशा जोडये तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पत्क्याचे ख्यास्तीन वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हें तुजे साकरणीचेर तुजी दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन ती एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती यत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तकांत त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलोवं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समा सारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर ससण्याच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता तीन तुजीं भुरगीं बाबार्थान तीर रावूं तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेच्या सांगातींत विश्वासी रावूं. शुभवर्तनाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं.
जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक पावो आनी शेकी आशेल्ले उतार प्राय पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता सासणाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे धम दिता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बोवार तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी खबरान सांबाळ. तुजी येता राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांच घाल तुमचे सवय आसूं. माय मगसान एक वरस गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जानबायेन आनी मोगान तुवें लग्नचो संस्कार स्थापलाय. आल्सन आनी जोनीच्या आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वचून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकठांयलाय तांकां एका मनाचें आनी एका काळजाचें करून सांबाळ. तुझ्या पुता जेजूचे नावीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. तकली बगावन देवाचो आशिर्वाद मागया. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बजवण आनी सगळ्यां लागीं शांतीन तुमी जियेवं. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्ष दिवं. दोरबोळ्यांक आनी कंदी दुकान संपडलेल्यांक तुमी पावो
आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो आनी सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू वचून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार Soon